कुडका बांबोळे वाठारांत उदकाचे हाल चल्ल्यात. ह्या विशयाचेर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा आफयात, आरजीपीन मागलां. ते भायर सरपंचाची भेट घेवन पंचायत कायद्या प्रमाण अशी ग्रामसभा आफोवं येता, उदकाचो प्रश्न जाग्यार घालूं येता हें सांगपी पंचायत राज कायद्यांतले नेमांच्यो प्रती तांणी सरपंचाक भेटयल्यात. आरजीपीचे वावुरप्यांनी सांगलें, अधिकार आसूनय सरपंच निर्णय घेवपाक अनमनता. खरें म्हटल्यार हो गोंयभरचो अणभव. जायते कडेन उपजिल्लोधिकाऱ्यांक अतिरिक्त अधिकार आसून लेगीत राजकी दबावा खाला वावुरतात आनी लोकांक न्याय दिवपाक पावनात असोय अणभव येता. तीच गजाल हांगाय चल्ल्या अशें आरजीपीच्या वावुरप्यांनी नदरेक हाडून दिलें. पंचायत राज कायद्याक अजुनय मोल ना हेंच हातूंतल्यान दिसून येता. सो आमकां गांवान शॉर्टेज ऑफ वॉटर आसा सगळे ऑल ओवर कुडका बांबोलीम. सो आमी एक रेक्विजिशन घेवन येयले under section 5 Panchayat Raj Act 1994. So आमी आयज पंचायतीन सरपंचाक ते इनवर्ट केल्लें आसा. So shortage of water, so तिका इनवर्ट करूंक येयल्या. तेणे तिचे कडेन आमी डिस्कशन केल्लें तेन्ना ती म्हणूंक लागली, हांव आपूण हे पंचां कडेन डिस्कस करून सांगता सांगता म्हणूंक लागली. सो हांवें तिका सांगलें, as per Panchayat Raj 70 power of तुजें हें सगळें सांगलेलें आहा तिका, सो तूं तुजें ओन डिसिजन आनी ग्रामसभा करूं शकता म्हणून. सो आमकां ती ऑर्डिनरी नाका, आमकां extra ordinary Gramsabha on only one issue to discuss of shortage of shortage of water. Around one tenth of the population. One tenth आहा population. म्हणजे 5225 population आहा, तितून 570 केल्ले आमी. 570. तो त्या हेजे कायद्या प्रमाणे वन टेन तितून ते घेवपाक जाता घेवंक तेंकां. शकता. हय, घेवंक शकता. सो तिका आमी तिचो पावर सांगलो, जे सेक्शन तिका कितें कितें लागता तें. ती म्हणपाक लागली, आमी ग्रामसभा कशें घेतले, तुमी आमचेर केसी घातलेले आहा म्हणटा, एस टीन केसी घातलेले आहा म्हटल्यार म्हणून तो ती म्हणपाक लागली, आमी ते आमी आपणाचेर आपणाचे मेंबर तापतले म्हणपाक लागले ते. म्हणल्यार डिसिजन घेवपाक हें आमच्या मेंबरा कडेन जावचें ना. हांवें ताका कितें सांग तिका सांगलें, मागीर तुज्या पावराच्या प्रमाणे तुवें तुका मेंबर तितून इन्क्लूड जायना, तुवें डायरेक्ट घेवंक जाता डिसिजन. इवन आमी पयलीं सेक्रेटरीक मेवलेले, सेक्रेटरीन सांगलां पंच सरपंचाक तुमी मेळोन तें डिसिजन घेया म्हणून. ती आतां आमी गेलेले उदकाच्या हेका लागून आमकां एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जाय म्हणून ती, पूण ती शिफ्ट करता केसीचे केस आनी आमकां ते कांय उलोवपूच नाका म्हणून आमी तांकां उदकाचें सांगता. ती परत परत आमकां तेंच सांगता आनी अशें सांगता की आमकां फुल्ली ती रिस्पॉन्स दिवंक आपूण दितले म्हणून. पूण आमी तिका रावतले, एक 3 दीस रावतले. आमकां जे नोटीस येवसर आमी 3 दीस रावतले की आनी ती जर कितें करूं ती कितें करूंक शकना न्हू जाल्यार आमी फुडें वयतले. प्रोविजन फॉर वॉटर सप्लाय हो सेक्शन 80 आसा. मागीर सेक्शन 84 आसा, power and duties in regard to sources of water supply. So हे तिनूय सेक्शन आमी लेटरान कोट केला की सरपंचाक कळपाक जाय की तुजो पावर आसा, ना की पीडब्ल्यूडी नाजाल्यार एमएलएचो पावर, की गांवची जी विलेज पंचायत तिचो पावर आहा की कशें उदक हाडपाचें, कशें उदक प्रोवायड करपाचें, तें पंचायतीकूय रायट आहा. आनी हे सेक्शन केन्ना एनफोर्सूच जायना. आनी मागीर फुडें म्हणल्यार जे आमी कितें केलां की सरपंचाक एक आमी वॉर्निंगूय दिला, तूं जर पर्सिस्टंट जे हे आमचे जे रेक्विजिशन विदीन 30 डेज ना, आमकां 2-3 दिसांनी आतां काय जर आमकां नोटीस नाल्यार कितें तुमचें कांय कळना जाल्यार सेक्शन 50 सेक्शन 4 हेजेर आमी कंप्लेन करतले. डायरेक्टर ऑफ पंचायती कंप्लेन ऑलरेडी तिंकां आमी उलयलेलेच आसा, कुडका पंचायत ग्रामसभा घेयना म्हणून, जी जानेवारी फेब्रुवारी जाला ती. सो आमी तिका सांगलां की तिका आमी कंप्लेन करतले आनी त्या बेजिसाचेर डायरेक्टर ऑफ पंचायत मागीर पेटिशन करतलो की पर्सिस्टंट रेमिस कित्याक हितून कळटा की पर्सिस्टंट रेमिस ऑफ ड्युटीज आहा. सरपंच नेवी सरपंच आसा, आतांच जाला ते म्हाका चार्ज घेतला, तेच्या पयलींचो सरपंच तेणीय केला. सो पर्सिस्टंट रेमिस आनी मिसयूज ऑफ पावर आमकां कळटा हितून. आनी हे दोगांनीच लोकांनी न्हू, विलेज तेज्याय वाड्यावयले लोक आसतले, तिच्याय वाड्यावयले लोक आसा आसतले हांगसर, तेंच्यांनी सायन मारला आसतली. सो 572 लोकांनी मारला. तिका जर आनीक दिसता, आनीक जाय तर आमी आनीक दिता. एज पर आमच्या कॅल्क्युलेशना प्रमाणे 110 सिग्नेचर आमी दिल्ले आसा. आनी अशें फर्स्ट टायम रिक्विजिशन दिना, अशें आमी चिमला पंचायत खुबशी रिक्विजिशनां दिली आनी ग्रामसभा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी घेतला. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केन्ना घेता? जेन्ना ऑर्डिनरी कोण घेयना आनी एक इम्पॉर्टंट इशू आसता. तुमकां खबर आसता आतां गरमी कितली वाडला, एप्रील मे पर्यंत उदकाची शॉर्टेज जावपाक शकता, आसात गांवांनी गांवांनी. सो तेकाच लागून आमी ते कन्सिडर करून हेगेर आमी फुडें फुडें आमकां पावसान नाल्यार फुडल्या वर्सांनी ज्या विलेजर्सान त्रास जावंक जायना म्हणून आमी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हेजेर मेजर डिस्कशन एक घेवंक सोदता. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो आणि शिवानी सांगेलकार.